बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विविध त्या सांगाचन आमी आतां मागणें करया आनी विशेशान जो कोण जन्म दिवस आचेसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आरुष बंगेरा, ॲशल डिसोजा युनायटेड किंगडम म्हणजे इंग्लंड, तेरेसा डिसोजा माणयूर मुद्रंगडी 78th बर्थडे 70 वर्सांचो डायमंड जुबली बर्थडे. जुलियट अँटनी लेन्सी आनी फ्रँकलिन ती आपल्या आवय खातीर आवयचें नांव दिवन हांगासर आवय खातीर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तिच्या जन्म दिवसाच्या संदर्भी आनी तिका बरी भलायकी आनी शांती समाधान आनी संतोष मागतात. लिनेट डिसोजा, मिस्टर वलेरियन डिसोजा 70 वर्सांच्या संदर्भी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. पयलो बर्थडे पयल्या वर्साचो बर्थडे डॉटर दू लेनोरा मिनेजस. तशेंच विवियन डिसोजा सुरतकल हाचो बर्थडे. आरुण स्टीवन सिक्वेरा हाचोय बर्थडे जावन आसा. तुमचे पैकी कोणी जन्म दिवस आचेसून आसात तुमच्या पासत आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस वेडिंग एनिवर्सरी आचेसून आसात. रॉमन आनी आयरीन पिंटो कारकळा. तुमचे पैकी कोणी काजाराचो वार्षिक दिवस आचेसून आसल्यार तुमचेरय तुमच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां आसरी आनी देवाची विस्नार कृपा दैवी कलोरेत्री मंदिराद्वारे अनुभव केलेली ती. आनुष मोंतेरो डेंग्यू तापातावन देवान अजापांनी गूण केल्ल्या पासत. टीना क्वाड्रस किन्नीगोळी. विवियन वनिता सिक्वेरा जायतीं आशिर्वादां आनी बेसांवां देवान फाव केल्ल्या पासत. मॅन्युअल फेरावो मुल्की तावन आनी तशेंच वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर तावन. लायव्ह स्टुडिओ कालच उद्घाटन जालो त्या संदर्भी मुल्की तावन क्लेमेंट डिसोजा आनी ताचे सांगाती मुल्की तावन देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. 55th बर्थडे ऑफ विजय डिसोजाच्या संदर्भी देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. मरियेच्या कातावीण काळजाच्या मानाक लिना अल्फोन्सो मुल्की. पवित्र भगवंत कुटुंबाच्या मानाक अमांतिया आनी ॲशली. आविल आनी शर्मिळा वसत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. मॅक्सोना नाझरेत. एडवर्ड एमिलिया डिसोजा मियार. रोनाल्ड लोबो वामंजुरू. मार्सेलिन वाज देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. सिरिल पिरेरा बॉम्बे तर्फेन. तशेंच क्लॅरन्स क्रास्टा पुत्तूरू. क्लेरिसा क्रास्टा पुत्तूरू. जॉन आनी लॉना रोड्रिगस किन्नीगोळी. विल्मा कोलासो आनी कुटुंब देवान तांकां कश्टांच्या टायमार तांकां आधार दिल्ल्या पासत. जॉन मिनेजस पांगळा. लुसी डिसोजा राणीपुरा. वॉल्टर तांच्या जिवितांत देवान आशिर्वादान बेसांव दिवन प्रगती फाव केल्ल्या पासत. वय बाणतेर बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. आपाय आसलो त्या आपायांतले देवान निवारलेल्या पासत. अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत. मरणांतीक पिडेतान विशेश जावन कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत. भुरग्यांचे देणे जावंक अडकळ आसली जाल्यार देवान आशिर्वाद घालून भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत. सैरीक जायनासतना 12 वर्सां कस्तली आतां सैरीक जाल्ल्या पासत. काजाराचें कार्यय बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. घराचें काम अर्द्यार उरलेलें. घराचें काम वेळार पंता पावल्ल्या पासत. वय पूत शिकोंक आयकनातलो 8 वाटेन गेल्लो. सगळें वायट सोडून आतां शिकता देखून आनी दाव्याची परिक्षा बरें ना म्हणटालो. ह्या वर्सा परिक्षा बरोवंक प्रारंभ केल्या देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आनी दुवेक देवान पिडेंतले गुणकन शिकोवंक अडकळ आसली पयस केल्ल्या पासत. CA एग्जामान पास जाल्ल्या पासत आनी देवाक अर्घ होगलाप दिवंक लेट केल्ल्या पासत पाश्चात्ताप पावतात. तशेंच IELTS OET एग्जामान पास केल्ल्या पासत आनी आयर्लंडान बरें काम फाव केल्ल्या पासत आनी थंयसर काम वेचें आसलें. देवान तें काम वचनाशें आनी उपरांत प्रमोशन देवान फाव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. वय आर्थीक अडचणी आसली. वय जाय आसले पयशांची विलेवारी देवानच केल्ल्या पासत. अजापांनी विजमितांनी तांच्या जिवितांत व्हड अनवरांतले पुलीस केस तावन आनी तशेंच जैलावेच्या तावन देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासून मागया मागोंक उलो दिला. बरी भलायकी लाभच्या पासत वारन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी. ग्लोरिया फेर्नांडीस हाँगकाँग. मॅकनॉयल डिसोजा फॉर क्लियरिंग मेडिकल्स बिफोर ए जॉब. रेहान डिसोजा 9th स्टँडर्ड फायनल एग्जामांत बरेंकन परिक्षा बरोवन बरें उत्तीर्ण जावच्या पासत. शॉन रेन्स आनी लायसन्स एग्जाम्स
For good health, happiness, divine protection, safety and success, Maria D'Souza. And special intention of Stella D'Souza, Bangalore. Speedy recovery of Charles D'Souza and Regina D'Souza, Mudarangadi. विशेषतः सांबसतो शेरीना आरोज दाव्या क्लासची भुरगीं आसता परीक्षा बरयतात त्या परीक्षेनी बरें कंथांनी बरोवन बऱ्या तरान उत्तीर्ण जावच्या पासत PUC परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत आनी विविध तरान परीक्षा बरयल्यात MBBS परीक्षा बरयल्या तांच्या सेमिस्टराची तातूंत बरें रिजल्ट्स येवच्या पासत आनी परगांव वचोंक साध्य जावच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर कंपनी बंद जावची आसा कंपनी बंद जायना अशें आनी एका थोडा बंद जाल्यार ताचें चड बरें काम मेळच्या पासत अर्थीक अडचणी वय पयसाच्या पासत घराचें काम धरलां या फ्लॅट काणग्योचें आसा ताका पैशांची गरज आसा देखून बऱ्यांत बरें काम मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला सैरीक जावच्या पासत आनी भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत आनी तशेंच वय बँकांतल्यान लोनाक अप्लाय केलां वेळार तें लोन मेळच्या पासत फ्लॅटाची पेपरां सारकी नात त्या फ्लॅटाची पेपरां सारकी जावच्या पासत आनी फ्लॅट आनी जागो विकूंक प्रयत्न करतना विकूंक जावच्या पासत भाव भयणी मदें जाग्याचो तक्रार आसा रस्त्याचो तक्रार आसा भयणींनी भावांनी सांगाता मेळोन तो रस्त्याक जागो दिवच्या पासत म्हाका उलो दिला सगळीं त्या समा देवा मुखार दवरून आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकाड्या पासत आमी मागया मन्स मायंड मास ऑफ आल्बर्ट पायस सोल ऑफ फिलिप तावरो देवादीन हेराल्ड पॉल डिसोजा पुलगतून आत्म्यास उडास करता लीना अल्फोन्सो मुल्की अंजू अल्फोन्सो मुल्की मेरी अल्फोन्सो सोल ऑफ गिरियम्मा आने हल्डी बारकुरू फॉर द रिपोज ऑफ द सोल ऑफ सेराफिन नोरोना फ्रॉम चार्ल्स डिसोजा एंड फॅमिली सोल ऑफ जोसेफ पिंटो आणि मारिया कुटिनो देवादीन लिओ बाल्तजार डिसोजा आणि पास्किन मास्कारेनस रोशन डिसोजा सिप्रियन फुटाडो आणि डिपार्टेड सोल्स मुल्की रोजारियो डिसोजा आणि एलिझाबेथ डिसोजा ओमजुरू सेराफिन कोटिनो कुवेट मॅथ्यू आणि लूसी डिकुन्ना बेनी डेविड लोबो अल्फोन्स आणि आयरीन डिकोस्टा उर्वा हेनरी आणि जोसेफिन डिसोजा एंजेलोर थॉमस सुआरेस मुल्की रोड्रिगस आणि सिक्वेरा गेल्या कुटुंबान मरण पावल्ल्यान उडास करता विनोद आणि शोभिता रोड्रिगस मँगलोर देवादीन थॉमस सुआरेस मुल्की कॅथरीन अलेक्स डिसोजा सेलेस्तीन मास्करेनस मन्स मायंड मास आल्बर्ट पायस बंटवाळ नावूर जोसेफ आणि तशेंच आमचे फादर सिप्रियन लुईस हांगासर वावर करतलो ताची आवय ब्रिजित लुईस 2 दिसां आदी मरण पावल्या आज तिचो मरणाची रीत बळकून जे चलयतात ते आमच्या बहिणी ब्रिजित लुईसाक आमी सासणाचो विशय मागया सासणाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बावरतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन संसुम्या मंदिरांत जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतल्या सौदेण्या पासून अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगता जमल्या वाचता प्रत्येक रितीन आमी आयकोनची वाचपा आनी संभ्रमची देवस्तुती आमकां सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरन आमची जिणी फळदायक करूंक उलो दिता हर एक रितीन आमची जिणी देवाच्या सांगातपणांत प्रतिफलीत जाल्लें फळ उत्पन्न करूंक देवान आमकां जेजूच्या जिविता मुखांत अवकाश दिला त्या खातीर हर एकले आमी नई म्हज्याच जिविताची उंचायेची चिंतना व्हडपण उलोवन म्हजी जिणी जियोंक प्रयत्न करचे बगार सर्वेस्परान म्हज्या जिवितांत तसो आदार दिला ताची कृपा बेसांवा वतल्यान आनी त्या मरिफात म्हजी जिणी
सर्वेस्पराचें नांव परगटची जिणी जावंक जाय म्हणलें चिंता पाठोवंक आयची वाचपां आमकां पोवणें दितात आनी त्या दाळा आमच्या जिवितांत हर एक रितीन संतोष लाभता तृप्ती लाभता दादोसकाय लाभता म्हणलें सत आयची वाचपां उगडापी करतात जायते पावटी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो ह्या फळदायक जावच्या जिवितांत येवशीन आमची चिंतना निर्धार करिनातल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सुमिया काकुळट कर सुमिया काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सुमिया काकुळट कर सुमिया काकुळट कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उंसगी आणि शांती ताच्या ईशा संसारी सर्वेश्वरा देवा सगींच्या सपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या होता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतात आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या देवा प्रामाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय तुका फावत असलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां आदार दी हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक
आमेन. पयले वचप जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाच्या सक्तीचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परांतल्यान पयस करता, तो मनीस शिराप पडुलो जावं. तसलो मनीस आरणांतल्या जलकुटा सारको. बरें आयल्यारी ताचो परिणाम तो भोगिना. कित्याक आरण्यांत सुका कोड्ड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, तें खरें भंयसर तो जियेता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी. तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायिल्ल्या आनी व्हळांत आपली पाळां वयतल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताचीं पानां सदांच पाचवीं. सुके दाडेच्या वर्सां ताका परवाना आनी फळां दिल्ल्या बागार तो केदींच रावना. दुसऱ्या सर वस्तुप्रास मनशाचें काळीज कापाटी, तें बरें करूंक जायना. ताचो टाव घेवंक कोण शकता? हांव सर्वेस्पर. हर एक मनशाक ताच्या सालीक आनी करणेक फावो ती मंजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परिक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. देवाचें उतार हें. देवाचें वडुकार. सर्वेश्वराचे उपदेश पाळता ती भागी. सर्वेश्वराचे उपदेश पाळता ती भागी. खाता विणचिणये सर्वेश्वराचे धर्मशास्त्र पाळतात ती भागी. ताची नियमा विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. सर्वेश्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुझे कायदे आमी सत्रेन पाळूंक जाय म्हणून तुवें ते परगळ केल्याय. तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हजे पाय, म्हजी साल सदांच स्थिर आसो. सर्वेश्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. तुझ्या साकराक दया दाखय, ते तुझ्या जिवांत आसून तुझे उतर हांव पाळटलो. म्हजे दोळे उगड, ते तुझ्या धर्मशास्त्राचे अद्भुत हांव नियाळतलो. सर्वेश्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. सर्वेश्वराचे उपदेश पाळतात ती भागी. सांत पाऊलान कोरींत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, सांगा म्हाका, क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत उठला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्ल्याचें जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या थोड्यांनी म्हणचें कशें? कित्याक जर मेल्लीं जिवंत जायना तर क्रिस्ती मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना. आनी जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो बवर्त व्यर्थ. तुमी आनीकी
तुमच्या पथकांत आसात तितलेंच न्हय क्रिस्त थंय मरून गेल्ली सगळी नास जाल्ल्यान म्हूण जालें हिची मात लेकून क्रिस्त थंय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सक्तंपरा चड निर्भगपणाची पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला मरण पावल्ल्यांक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तोच जामीन जाला देवाचे उतार्ये देवाचे व्हड उपकार Alleluia, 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 Alleluia. तुम्ही संतोष पावा उल्हासान उडी मारा म्हणटास मी कित्याक सर्गाराजांत यथेश प्रतिफळ तुमकां राखून आसा Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसू तुमच्या सोवे आसू लुका परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया उपरांत जेजू तांचे संगता दोंगोर देंवून येवन एक मैदान सुवातेर रावलो थंय शिसांचो एक व्हड जोमो ताचे बोवारी आसलो उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून जेजू म्हणालो तुमी दुर्बळी कितली भागी देवाचें राज्य तुमचें तुमी आतां बुकेल्ली कितली भागी तुमी दादोशी जातल्यात तुमी आतां रडतलीं कितली भागी तुमी हसतल्यात मनशा पुताचे शिस्त जाल्ले पासत मनीस तुमकां द्वेशितीत जाल्यार तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां केंडून तुमचें नांव सुख खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करती जाल्यार तुमी कितली भागी त्या वेळार तुमी संतोष पावा वय उल्हासान उडी मारा कित्याक सर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेस परी चलयले पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक तुमी आतांच दादोशी जाल्यात हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसलेल्यांक तुमी बुकेतल्यात हाय तुमकां आतां हसतल्यांक तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात हाय तुमकां लोकांतावन सिफारास घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फडकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारिल्ले देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तदय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो कीर्तन 125 वाक्य 1-2 Psalm 125 verses 1 and 2 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकें सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकी तो हालना कित्याक तो तीर रावता तो हालाना कित्याक सासनाक तो तीर आसता जशें पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात जशें पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालतात तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपले परजेक वेडो घालता आतां आनी सदां काळ आतां आनी सदां काळ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो कीर्तनगार थंयसर सांगता सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकी पर्वत आमी पळयल्यात न्ही गे आमच्या गुड्या मात पळयल्यात उबार पर्वत ताजे की व्हड व्हड आसात सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यांचें जिवीत तशें खंय उंचायेच्या पर्वता बरी तें हालाना खंयच्याय रितींच्या संगतींक
फूड करूंक शकता, खंयच्याय रितीनी आपली जिणी बळवंत करूंक शकता म्हण तो किर्तनगार सांगता. आनी जशें जेरुसलेमाक हे पर्वत वेडो घालना आसात तशें आमच्या जिविताक सर्वेस्पर एक बळवंत पर्वत कसो वेडो घालन आमकां तें संरक्षण दिता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरन आमची जिणी फळदायक करूंक आमी आयकल्ली तिनी वाचपा आमकां उलो दितात. आमी लायलेलें खंयचेंय जड बेश्टें आमी लायता गे, जावंक पुरो तोटांत फुलांची झाडां, जावंक पुरो आमच्या तोटांत रांदवेचें वा फळ उत्पन्न करचें खंयचेंय जड आमी बेश्टें लायता गे, बेश्टें लायता गे ना. कालें तरी आमकां फळ मेळा जाय म्हणल्या आशेन आमी तें लायता. जावंक पुरो गुलाबाचें जड लायलें जाल्यार ताचेर बरें सोबीत गुलाब फुलोंदी हांगासरी लायिल्लीं गुलाबाचीं झाडां आतां फूल दिता, फुलां परजळटेत आसात, परमळीक स्वाद फांकयतेत आसात. तशें हर एकली आमी घरांनी झाडां लायता आसतना तातूंत हांव कितें तरी आमकां मेळा जाय म्हणली आशा आमची. आनी त्या खातीर त्या इराद्यान तें मतीन दवरन ताका कितें गरजेचें आसा तें घालन आमी तें प्रतिफळ उत्पन्न करचें त्या झाडांत हांव न्हू आशेत. हांव विश्वास आनी पातयेनी म्हणली मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिणयेंत महत्वाचो पात्र खेळटात. त्या खातीर एका मनशांतय म्हाका जर तर विश्वास आसा, पातयेणी आसा, तर खंयच्याय संगतींनी हांव ताचेर भरवसो दवरूंक शकता. तो म्हाका म्हज्या जिवितांत खंयच्याय संगतींनी आदार दितलो म्हणलें चिंताप आटोवंक वा तें खुशेन स्विकार करूंक हांव शकता. जर तर एका मनशांतय विश्वास वा पातयेणी ना तर ताका कितें जाता? कांय जायना न्हय गे. जर तर एका मनशांतय विश्वास वा पातयेणी ना तर ताका कितें जाता? ताका आनी एकल्यातय वा ताच्याच जिवितांतय वा ताणें करच्या कामांतय भरवसो दवरूंक ताका जायना. कित्याक? आपणाचेर सर विश्वास ना जाल्यार आपणाच्यो संगती बऱ्या रितीन घडटल्यो म्हणलें स्विकार करूंक तो सकना जाल्यार ताच्या जिवितांत खंयचेंय बरेंपण जावचें पळोवंक तो सकना. त्या खातीर तो खंतीभरीत जाता, कंगाल जाता, भिरांतेन भरता. एक रोयलेल्या झाडाक आमी मातयेंत लायता आनी त्या झाडाची पाळां त्या मातयेक घट्ट धरून रावतात न्हय गे. खंयच्याय रितीनी आड पडनातल्या बरी ही माती म्हाका गरजेची, महत्वाची आनी ताका हांवें त्या पाळांनी घट्ट धरून रावत जाय म्हणलें चिंताप तें जड मतीन दवरन तें घट्ट रावता. आमी त्या झाडाक सारें घालता, ईट घालता आनी तेदुआ तो ईट घाल्ल्या वेळार जड केदाळाय चिंता की आतां मातयेच्या की चड सार वा म्हाका बोळ दिवची सकत साऱ्याक आसा, त्या खातीर मातयेक हांव सोडटा आनी सारें मात्र आसा त्या साऱ्याक म्हजे पाळां धरता म्हण जड केदाळाय चिंता की ना. हर एक रितीन रोयलेलें जड त्या मातयेंत बळवंत आसोन त्या साऱ्याचो वा हेर घाल्ल्या इटाचो सार आपल्या जड वाडोवचे खातीर मातयेंत तावन तें घेता. तशेंच मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें जिवीत देवाचेर बांदून हाडलां. संवसारी संगती सगळ्यो म्हाका वापरूंक, म्हजी जिणी बरी करूंक म्हाका दिल्यात. त्या खातीर सबार फावटी आमी कितें करता? मातये बरी बळवंत आसल्या देवाक सोडून उरल्या संगतींनी आमचीं पाळां रंबयता. त्या खातीर आमची जिणी सबार फावटी कश्टांची जाता. प्रतिफळ उत्पन्न करची जिणी आमची जायना. सबार फावटी आमी आमच्या जिवितांत विश्वास पातयेनी नातल्या व्यक्ती बरी कंगाल जाता, भिरांतेन भरता. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जर तर म्हजें जिवीत देवाचेर पातयेनी दवरलेलें जिवीत ना, देवाचेर बळवंत जावन तो बुन्यादीचो फातर म्हणल्या रितीन
हांव म्हजी जिणी त्या देवाचेर बांदून हाडिना तर म्हजी जिणी प्रतिफळ उत्पन्न करची जिणी जायना. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 16 हातूंत आमी अशें वाचता. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26. आणि देवान म्हळें देवान काल म्हळें पळय आयका. आमचे स्वरूपाचो आणि आमचेच सारक्याचो मनशाक आमी करूया. देवान काल म्हळें आमच्याच सारक्याचो आणि आमच्याच रुपाचो आमचेच सारक्याचो मनशाक आमी करूया. आमच्याच स्वरूपाचो आणि सारक्याचो मनशाक आमी करूया म्हण देवान म्हळें. त्या खातीर म्हाका आनी तुमकां कोणाचें सारकें आनी रूप दिलां? देवाचें न्ही. त्या खातीर कोणा खातीर आमी जिवंक आसा? देवा खातीर आमी जिवंक आसा. त्या खातीर सबार फावटी मनशा जिणी संवसारांत समकत आसतना देव आमकां खाली कायद्याचो जाता. त्या दाळ आमची जिणी देवाचेर पातयेणी दवरन ताच्या उतरां प्रकार बांदून हाडूंक आमकां जायना. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, वर्तें बेसांव वर्ती कृपा देवान आमकां ताचें सारकें आनी स्वरूप दिवन ह्या संवसारांत आमची जिणी जियोंक फावो केला. सर्व रितींनी आदांचें आनी येवेचें जिवीत तेंच जावन आसलें. त्या भुमी वैकुंठांत हर एक संगती वापरूंक आनी तो संतोष भोगूंक ती तृप्ती दादोसकाय भोगूंक तांकां अवकाश दिल्लो. आनी एक जागोवणी मात्र थंयसर तांकां दिल्ली. बरें आनी वायट तें समजून दिवच्या त्या रुखाचें फळ खायनाकात म्हण मात्र तांकां ती जागोवणी दिल्ली. त्या खातीर मनशाच्या जिवितांत पळय आतुराय आनी तो मनोभाव आमच्या जिवितांत त्यो सगळ्यो संगती आपणाय जय म्हणलें चिंता येता आसतना आमची आतुराय आनी बळवंत जाता. त्या खातीर सर्पान नाडटा आसतना आदाम आनी एवेच्या जिवितांत तें देवान कितें जागोवणी दिल्या तें सोदून काडया म्हणलें चिंताप उदेता. तेंच चिंताप म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत उदेता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, देवान आमकां सगळें दिलां. आमची जिणी बरी केल्या. ताचें सारकें आनी स्वरूप दिलां. सबार फावटी म्हज्या जिविताची आतुराय आनी मनोभाव एटिट्यूड म्हणटा आमी, तो मनोभाव सबार फावटी आमची जिणी देवाच्या वाटेन जियोवच्याक सबार फावटी प्रयत्न करिना. त्या खातीर हांव म्हजी जिणी बरो मनोभाव आसा करच्यांत जिणी संतोशाची करच्यांत सुकता. जेन्ना म्हज्या जिवितांत बरो मनोभाव आसा, म्हजी जिणी कशी सोमयान जियोंक म्हाका दाखयलां, कशें हांवें समक जय म्हणून ताणें म्हाका अवकाश कर दिला, तें नियाळन जियोवच्या बदलाक म्हज्या चिंतपा प्रकार कशी जिणी जाय जय, खंयच्या रितीन संवसारी संगती म्हज्या बऱ्या खातीर दिल्ल्यो आसात ताचेरच म्हजो भरवोसो दवरन हांवें जिये जाय म्हणलें चिंताप सबार फावटी आमकां देवा तावन पयस व्हरता. देखून आज मोगाळ भावना आनी भयणीनो, जिणी हे मनोभाव आमच्या जिवितांत आसा पळय, तो आमकां सबार फावटी खंय घेवन व्हरता. थोडे फावटी हो मनोभाव हेरांक आदार दिवंक आमकां कुमक करता. थोडे फावटी हो मनोभाव आनी एकल्याक केंडूंक कारण जाता. थोडे फावटी हो मनोभाव आनी एकल्याचेर म्हजें उतर, म्हजें चिंताप, म्हजो निर्धार प्रभावीत करूंक कारण जाता. थोडे फावटी हो मनोभाव आमची जिणी हेरांच्या चिंतपा प्रकार चलोवंक आमकां प्रेरण दिता. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज ही सगळीं चिंतना आसतना कशें म्हजी जिणी देवाच्या वाटेन देवाचें प्रेरण घेवन हांवें ताच्या उतरां प्रकार समकोन वचची येता म्हणलें नियाळूंक आमकां आयचें पयलें वाचप उलो दिता. पयल्या वाचपांत जेरेमिया प्रवादिताचो मनोभाव आनी ताका सरी जाल्ली जिणी साल कसली जावंक जाय म्हणलें तो स्पश्ट करता. जेरेमिया 17व्या अध्यायांत वाक्य 5 आमी पयल्या वाचपांत तें उतर आयकलें. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 5. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता, आनी मनशाच्या सक्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परांतावन पयस करता,
काळीज कोणात हांव पयस सर्वेस्परात हांव पयस करता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं तो मनीस शिरा पडलेलो जावं. ताचे उपरांत वाक्य 17 वाक्य 7 वर्स 17 सो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागे. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ही दोन चिंतना, ह्यो दोन जिविताच्यो चाली जेरेमिया प्रवादी आमचे मुखार दवरता. देखून आज म्हजी आनी तुमची जिणी जर तर मागण्याचेर बांदून हाडल्या, भावार्थी आचरणाचेर बांदून हाडल्या, हर एक रितीन म्हजी जिणी देवाक समर्पण दिवन देव म्हज्या जिविताचो भद्र बुन्याद म्हूण ताचेर पाळा रोबोवन हांव अभिवृद्धी आपणायता, त्या दाडा म्हज्या जिणयेंत संतोष लाभता, तृप्ती लाभता. म्हजी जिणी ताच्या संगतपणान जियेल्लें बरेपण म्हाका सदांच लाभलेलें हांव पळयतां. त्या खातीर आज त्या मनोभावाची विंचवण म्हजे आनी तुमचे समकार आसा. तीच विंचवण इस्रायल परजेक दिल्ली ती आमी द्वितीनियम पुस्तकांत वाचता. द्वितीनियम पुस्तक अध्याय 28 वाक्य 1 आनी 2. ड्युट्रॉनॉमी chapter 28 verses 1 and 2. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर आयकशी जाल्यार तुज्या देवाचे उतर आयकाशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सौर उपदेश 17 पडशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपदेश 17 पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संसाराच्या सौर राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका संसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकशी जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडटले. हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडटले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, एक वर्ते आपोवणे द्वितीय नियमाचे पुस्तक जे इस्रायल परजेक दिल्ले आपोवणे आज म्हाका आनी तुमकां देव दिता. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उतर आयकशी जाल्यार आनी आज हांव तुका दिता ते सर्व उपादेश 17 पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर देव तुका सगळ्या संगतींच्या की वयर उबारतलो. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, म्हजी आनी तुमची जिणी जर तर देवाच्या उतराचेर बांदून हाडल्या, खंयच्योय संगती जावंक पुरो अडकळी, कश्ट, विरोधपण, पिडाशिडा कितेंय जावं दी, ताच्या की वयर म्हजी जिणी सर्वेस्पर देव व्हरतलो, उबारतलो. आनी जर तर हांव पिडेशिडेंत कश्टातां, कश्टांनी अडचतां, अडखळींनी सांपडलां, जायत्या निराशेन हांव भरलां, बेजारायेन हांव भरलां, तसल्या परिस्थितींत म्हज्या जिवितांत वयर येवंक सर्वेस्पर देव म्हाका आधार दितलो, ताचो सांगात दितलो, ताचो बरवसो म्हजे थंय तो जागयतलो आनी त्या द्वारे हांव म्हजी जिणी वर्ती करूंक शकतलो. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज आमी सर्वेस्पराक पाती येवचें आनी ताचेर विश्वास दवरचें, जिणे जियोवची अदीक गरज आसा. जिवितांत सबार पावटी उन्नती आपणायतना म्हजो मनोभाव बदलता गे तें हांवें विचारूंक जाय. कांय नासलेल्या वेळार देवा कडेन हांवें मागल्लें आसा, देवाचेर रडोवन संपूर्ण विश्वास दवरलेलो आसा. सगळें लाभतना देवाक हांव विसरलां गे, ताका अर्गां दिवंक, ताची स्तुती गावंक हांव चुकलां गे. तें हांवें आज नियाळन पळोवंक जाय. सबार पावटी म्हज्या जिणयेंत असल्यो संगती करता आसतना तृप्ती म्हाका मेळना, दादोसकाय म्हाका मेळना, आनीक चड संगती आपणाय जंय म्हणली आशा म्हज्या जिवितांत जाता. विराराई भोगता, शीन उसारता आनी एकल्याक दुरसोचें काम हांव करता. हांवें केल्लें सगळें सारकें आनी एकल्यान म्हाका आड पाय दिलो म्हणलें चिंता पाठोवन सबार पावटी हांव जियेतां. जर तर सर्वेस्पराचेर म्हजो विश्वास आसा, सर्वेस्पराचेर म्हजी पातयेणी आसा, तो म्हाका आधार दिता म्हणल्यार खलतीकायेच्या, प्रामाणीकपणाच्या, नितळ काळजाच्या चिंतपान हांव म्हजी जिणी जियेतां.
तर ह्यो सगळ्यो संगती म्हजे तावन पयस जातल्यो. समाधानेन शांत रितीन मौनपणान म्हज्या जिवितांतले कश्ट सगळे सोमयाक समर्पण दिवन म्हजी जिणी जिवंक म्हाका साध्य जातलें. जिवितांत हांवें सबार फावटी आपणायलेलें वडपण म्हज्या जिवितांत हांव नास जातलें आनी सर्वेस्पराक फावो तो जागो, फावो तो मान, फावो तो गौरव म्हज्या जिवितांत हांव दिवंक शकतलों. त्या खातीर असलें विश्वासाचें जिवीत म्हज्या जिवितांत आसा जाय तर हांवें कितें करी जाय म्हणलें सांब पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां स्पश्ट करता. तो म्हणटा पुनर्जिवनपण जें जेजूचें आसा ताचेर तुजो विश्वास दवरी जाय. तोच तुज्या जिविताचो शेवट आनी त्या शेवटाक केंद्रीत जाल्ली जिणी तुवें जिवंक आसा. आनी त्या शेवटाक केंद्रीत जाल्ली जिणी खंयची? जेजून समकल्ली, जेजून आपल्या जिवितांत आपणायलेली, देवा बापाक विधेय जाल्ली, हरी एक विरोधपण अडकळी फूड करण देवाच्या योजना प्रकार ताच्या कुशे प्रकार मी साव संपूर्ण केल्ली जिणी म्हज्या जिवितांत तो पुनर्जीवनपणाचो शेवट आपणावंक म्हाका साध्य करून दितली. त्या खातीर मातेवाचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 20 आनी 1 मॅथ्यू चॅप्टर 6 verses 20 and 21. पूण दिरवी पुंजया सरगार, पूण दिरवी पुंजया सरगार, ती कलम म्हणना, थंय कलम मांडना, कीड कायना, कीड खायना, आनी सोर कन्ना घाल नागयना, आनी सोर कन्ना घालन नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा, कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. थंय तुजें काळीजी आसतलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत सर्गराजाचें, सर्गराजाच्या मौल्यांनी भरलेलें दिरवें आसूंक जाय. आनी तेन्ना मात्र देवा थंय म्हजें काळीज आसूंक साध्य. जर तर संवसाराच्या दिरव्या संगी म्हजें जिवीत आसा, ताचेर म्हजी जिणी केंद्रीत जाल्ली आसा, तर म्हजें हें काळीजी थंयसरच आसतलें. देवा संगी समकोंक तें शकचें ना. त्या खातीर जेजू स्पश्ट करता, तुमी दिरवी पुंजया सरगार, थंय खंयच्याच रितीच्यो अडखळी तुमकां येनात. त्या खातीर ही म्हजी जिणी संवसारांत चमकत आसतना हांवें सर्गराजाच्या मौल्यांनी भरलेली दिरवी पुंजोवंक जाय. देखून आज लुकाच्या वांजेलांत लायचें वाचप आमकां प्रेरण दिता. ते भागी आनी निर्भागी आमच्या जिवितांत नियाळोवंक अवकाश करून दिवचे मारिफात तो लुकाच्या वांजेलांतलो 6वो अध्याय आमची जिणी कशी भाग्यवंतपणान फळदायक करियेत म्हणलें दाखोवन दिता. दुर्बळीं, भुकेल्लीं, रडथेलीं भागी आनी सर्गीचें राज्य तांचें म्हण जेजू सांगता. कित्याक आमी हर एकल्यान दुर्बळीं जाय जंय म्हण जेजू सांगता गी, आमी केदाळे रडा जंय म्हण जेजू सांगता गी, आमी केदाळे भुकेल्लींच आसा जंय म्हण जेजू सांगता गी. वाताचो अर्थ कितें? दुर्बळ्यांक सर्व संगती लाभान आसलेल्या वेळार त्या संगतीचो महत्व कळीत आसा. त्या खातीर हर एक रितीन तो दुर्बळो व्यक्ती ती संगत मेळिल्ल्या वेळार व्हडा गौरवान तो घेता. भुकेल्ल्याक जेवण मेळटा आसतना त्या जेवणाचें महत्व कितें, त्या जेवणाचें मौल्य कितें म्हणलें कळीत आसा. आनी तें जेवण ताका मेळटा आसतना कितलो संतोष ताच्या जिवितांत भोगता म्हणलें भुकेल्लो व्यक्ती उचारूंक शकता. रडतेल्याक हेरांची बुजावण, हेरांचो संगात कितलो महत्वाचो म्हणलें कळीत आसा. आनी थंयसर ताका धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, तें दूख सोसून व्हरूंक सकत मेळटा म्हणलें तो थंयसर अनुभव करूंक शकता. तशें म्हजी आनी तुमची जिणी हर एक रितीन भावार्थाच्या संगतीक देवाक महत्वाचें जावन घेतिल्ल्या वेळार सर्गीचें राज्य म्हजें जातलें म्हणून जेजू थंयसर स्पश्ट करता. त्या खातीर हांव एक दुर्बळो खंयच्या रितीन सर्व रितीनी देवाच्या संगतीक महत्व दिवच्यांत, हांव एक भुकेल्लो व्यक्ती खंयच्यांत जेन्ना देवाचो संगात म्हाका मेळटना, एका भुकेल्ल्या व्यक्तीक कशें जेवण मेळटना संतोष लाभता तसलो संतोष म्हाका मेळा जाय. एका रडतेल्या व्यक्तीक केदाळ आनी एकल्याची बुजवण सडीत महत्वाची जाता, तशें
म्हज्या जिवितांत कश्ट येतना अडचण येतना संतोषान जियेतना देवाचो सांगात कितली बुजवण कितलो संतोष म्हाका दिता म्हणलें म्हाका बगूंक जाय. त्या दळा मात्र म्हजी जिणी सर्गीचें राज्य आपणावंक शकता म्हणलें आज जेजू आमकां त्या लोकांच्या वांजेलांत स्पश्ट करता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्या मनोभावान आमची भावार्थी जिणी जियोंक जाय म्हणलें जेजू आज सांगता. त्या तिनी संगतींनी जेजू म्हज्या जिवितांत जायतें बरोवन ओमतोच्या मापान अनुभव करूंक अवकाश करून दिता आसतना ते नातलेल्या वेळार ताचो महत्व कितें म्हणलें समजूंक की तो अवकाश करून दिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज आमी आमकांच क्रिस्तांव म्हणटा. कितलें क्रिस्ताक साक्ष दिवची जिणी आमी जियेता. आज आमच्याच जिवितांत सबार पावटी भावार्थाक आमी मोल दिना. कायद्याचें सदांय हांवें मिसा कोसूंक आसा मागणें करूंक आसा त्या खातीर तें हांव करता म्हणल्यार चिंतपान हांव जियेता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज म्हज्या जिवितांत त्या दुर्बळ्या व्यक्ती बरी त्या रडतेल्या व्यक्ती बरी त्या भुकेल्ल्या व्यक्ती बरी भावार्थाक मोल आसा गी. म्हज्या मागण्याक आत्मिकाच्या रणांक बोळ आसा गी. म्हज्या जिवितांत देवाक मोल आसा गी. जर तर तें आसा खंडीत जावन म्हजी जिणी फळदायक जातली. देव ताचो आदार आनी सांगात सदांच आमकां दितलो. सर्व आमी बेरावन आमचो भावार्थ आमच्या देवात उसारया. एकाच देवाक सतमंता सरपदवेदार बापतो सर्गा आनी पृथ्वी सो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व संसोर असणार आनी एका सुमियाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळा आदी बापात हांव जल्मला देवात हांव देव स्वडात हांव उसवाड खऱ्या देवात हांव उपसल्लो खरो देव तो देवात हांव जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्याच सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पॉन्स पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवट एक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुतात हांव निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बोगसोण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावना आनी भयणीनो देव हर एक रितीन ताचो आदार ताची कृपा बेचाव आमचेर वता तर त्याच भावार्थान आनी पातयेणेन आमची सगळी मागणी देवा समकार दवरया. सर्गींच्या बापा आमच्या पापा साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी सर धार्मिकांनी तुजेर पातयणी दवरून बरी आदर्श जिणी जियोवन तुजे तावन पयस गेल्ल्यांक पाटी हाडूंक तांकां कुरपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. येवकारिस्ताच्या मेजाबावरी जमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजेर विश्वास दवरून बरी जिणी जियोवन बरें फळ दिवन तुका साक्ष जावंक जियोंक आमकां बेसावांनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया. सर्गेच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर. आमचे जिवीत तुका मानता तसलें आनी पवित्रपणान जियेल्लें जिवीत जावच्याक गरजसो आदार आनी कृपा आमकां दी. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात आमेन. सर्व समचे मोगाळ बापा काणीक जावन तुका दिता ओपूण तुंगे दयाळ बापा घाल तूं तांचेर तुजें बेसांव.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा हे भेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परिसर्गीचे इनाम आमी जोडूंक पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापाचे अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली सोडोवन आमकां हो वर्तो मान फावो केलो. विंचून काडलेली कोळी याजकी राजकूळ पवित्र आस्त आनी तुजी काशा परजा आमी जावंक पावल्या. सर्वांतय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां परगट करता. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश पतो. सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सगी तुका जय, सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय, सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो सोगुट परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्या सम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडवणेची खालस तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा केप तुमेचेर विसारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवान सोबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागतां. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सुसे तिसो पती भगवान धर्मदूता आनी सोर कणी तुका मनवल्यान विशेष करून आमचो घडणार आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेड्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुळीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळ्यांत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटी सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना पूण देवत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. भक्मुचे के देवते सोमिया तुका सेवचे दुर्बळ्या काळजान म्हज्या तुका स्वागत करचे. रास तुजे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे. फावो जाला म्हाका ते तुजे सवे रावचे. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमच्यो करो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा आम्हा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. शांती दिवन धाडटाय या संवसारांत म्हाका. संदेश तुजो प्रसारून करपा दितो म्हाका. शांती दिवन धाडटाय या संवसारांत म्हाका. संदेश तुजो प्रसारून करपा दितो म्हाका.